Suttka, chapter 38. bhettek ताने babhul लांकडाची एक वेदी केली. ती चौकोन êk-sarki 5 हात लांब, 5 हात रुंद आणि 3 हात उंच. वयर char-ui konxeank ताणे शिंगां केली आणि ती वेदी बरोबर ekuch नग जाली. सगळ्याक पितूलची एक पाटी मारली. वेदीक गरजेचें सामान केलें. गोमेलां, खोरीं, उदक शिवरावन तोस्तां, गांज आनी उज्याक कायली. हें सगळें वेदीचें सामान ताणें पितूलचें एक केलें. एक पितूलची ताटी केली आनी ती वेदीचे देगे सकला दवरली आनी वेदीचे ओद्दे उंचायेक ती पावली. दांडे उखलून व्हरपाक char-ui konxeank एक मुदी घाल्ली. babhul लांकडाचे दांडे केले आनी तांकां पितूल मारली. ती उखलून व्हरपाक हे दांडे वेदीचे दोनूय बाजूंनी आसलोल्या मुदयांनी घाले. वेदी पातळ फोल्यांची आसलोल्यान भितरल्यान सगळी पोकळ आसली. ताणें पितूलचें तोस्त केलें आनी ताचें पेड पितूल हारश्यांचें. हे हारशे जमातीच्या तोंबूच्या दारार सेवा कोत्तल्या ओस्तोऱ्यांचे. ताणें जमातीचो तोंबू केलो. दोखिणीचे वाटेन 50 वार लांबायेक हे पितूलच्या 20 खांब्यांचेर आनी पितूलच्या 20 पेडांचेर थारावलोले. आनी तांच्यो दांड्यो आनी गांज सगळें रुप्याचें. उत्तोरीचे वाटेन ताका तीच लांबाय आसली आनी तेच तोरेचें सामान. ओस्तोमतेचे वाटेन ताची लांबाय 25 वार आनी पड्डे सगळे 10 पितूलच्या खांब्या पेडांचेर थारावलोले. तांच्यो दांड्यो आनी गांज हें सगळें रुप्याचें. उदेंतेचे वो भितर सोदतात ते वाटेन ताचें दार 25 वार रुंद. दोनूय कुशींच्या पड्ड्यांची रुंदाय 7.5 आनी 7.5 वार 3 खांब्या पेडांचेर थारावलोले. हे पोरी सगळे ओडपाचे पड्डे बारीक सोन्नी लुगटाचे. खांब्यांची सगळीं पेडां पितूलचीं. गांज आनी दांड्यो सगळें रुप्याचें. सगळे खांबे सरभोंवतीं रुप्याच्या दांड्यां वरवीं एकामेकाक घट धरताले. ओडपाच्या दाराक बारीक सोन्नी लुगटाचो एक पड्डो आनी ताचेर निल्या, जांबल्या आनी तांबड्या लोंव सुतान विणलोलीं चित्रां आसलीं. हो पड्डो 10 वार रुंद आनी 2.5 वार उंच आनी सरभोंवतीं पड्ड्यांची उंचाय तीच. हो मदलो पड्डो 4 पितूलच्या खांब्या पेडांचेर थारावलोलो. पूण ताच्यो दांड्यो आनी गांज हें सगळें रुप्याचें. तोंबूक तशें ओडपाक सगळ्यो खिल्ल्यो पितूलच्यो. सर्वेस्पराचो तोंबू कोराराचे आगपेटीचो तोंबू बांदूंक आनी तो नेटोवंक कितलो आनी कसलो धातू वापरलो ताचो हिशोब हांगा मेळटा. मोइजेसान हो हिशोब दवरूंक फर्मायलें आनी तो इथामारा खाल वावुरतल्या लेवितांनी तयार केलो. इथामार आरोन याजनीकाचो पूत. बेजालेल उरीचो पूत, जुडाचे कुलयेचो आनी हुराचो नातू हाणें सर्वेस्परान फर्मायलोले ते पोरी सगळो वावर केलो. ताच्या आदाराक ओहोलियाब दान कुलयेंतलो आनी अहिसामाकाचो पूत आसलो. कांतूच्या माकसूंच्या आनी जिन्नस रंगाचो कापूस लावन विणच्या वावरांत हुशार. तोंबू बांदचे खातीर सर्वेस्पराक भेटयलोलें तें सगळें भांगार 29 किकार आनी 730 शेकेल पवित्र स्थानाच्या शेकेलाच्या हिशोबा प्रमाणें.
पोरजेची लोकघोंटी केल्ली तेन्ना तांणी रुपयाचें वजन 100 किकार आनी 1770 शेकेल आसलें. लोकघोंटी मेजलोल्या जोण एकल्यांतलो 20 वर्सांचे आनी वयर दादले मेजले तांचो अंक 603,550 जातालो. त्या रुपांतले 100 किकार पवित्र तोंबूच्या 100 पेडांक 1 किकाराच्या हिशोबान एका पेंडाक वापरले. उरलोल्या 1775 किकार बेजालेलान दांड्यो, गांच आंकडे आनी खांब्यांच्यो नक्षो करूंक वापरले. पितूल भेटयलोली ती सगळी 70 किकार आनी 2400 शेकेल जाताली. तोंबूच्या दाराच्या पेडांक वेदीक हिचे ताटयेक आनी वेदीचें बाकीचें सामान आसलें ताका घातली. त्या भायर तोंबूच्या आनी ओडपाच्या सगळ्या पेडांक काळशींक आनी असल्या उपयोगाक घातली. देवाचें उतर हें.